स्पीकर सर डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोर्चांक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर आमी सदांच म्हणटा की आरोग्य धनसंपदा, आरोग्य हीच खरी संपत्ती. निरोगी जीवन, आनंदी जीवन, व्यायाम करा, रोग पळवा अशें म्हणटा. आनी त्या खातीर आमचे हेल्थ मिनिस्टर तशेंच माननीय मुख्यमंत्री हे हेल्था खातीर खुबशे बरें काम करता. आमी पळयता की मेडिकल कॉलेजीन सुद्दां बरें ट्रिटमेंट मेळटा. आमी जेन्ना भायल्या गांवांनी सुद्दां वयता तेन्ना गोंयचे मेडिकल कॉलेज ही कितलीशी बरी कॉलेज आनी बरें ट्रिटमेंट बरें क्लीन आमी पळोवपाक मेळटा. स्पीकर सर आमी आयज पळयता की आमच्या बजेटा भितर सुद्दां MBBS सुद्दां सीट्स आहा ती 200 आहा ती 250 केल्ली कडेन आसा. ह्या खातीर सुद्दां आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक एक डॉक्टर जावपाची संदी मेळटली. त्याच प्रमाणे स्पीकर सर आमी पळयता की जेन्ना एक मनीस दुयेंत पडटा आनी जेन्ना जर तो थंय तेजे जर डेथ जाली जाल्यार खूब जे अशे प्रॉब्लेम जाता की थंय मेडिकलान हर्सवॅन मेळना टायमार आनी लोकांक प्रायवेट करून व्हरची पडटा. त्या खातीर खुबसो खर्च येता. ह्या खातीर हर्सवॅनाची जर वेवस्था केली जाल्यार गरिबांक ताचो खूब फायदो जातलो. आनी त्याच प्रमाणे आमी पळयता की मेडिकलान जर एक पेशंट जर एक्सिडेंटल पेशंट आसतलो जावं जेका उबो रावपाक शकना अशा पेशंटांक कॅरटेकर जाय पडटा. आनी त्या टायमाचेर कॅरटेकर थंय खूब चार्ज करता. दिसाक 1000 आनी रातचे रावपाक 1000 म्हणजे एक मनशाक दिसाक 2000 रुपया दिवचे पडटा. ह्या खातीर कितें तरी सोल्युशन काडून ही सर्वीस लोकांक मेळपा खातीर तर मेडिकलान जावपाक जाय अशें मागता. स्पीकर सर डिमांड नंबर 48 हेल्थाचेर उलयता आसतना नावेली आमची PSC आहा थंय डायलिसीस करता पूण डायलिसीस करपाक खूब गर्दी पडटा आनी लोकांक खूब वेळ रावचें पडटा कारण तेजे स्ट्रेंथ वाडोवपाची गरज आसा. तशेंच थंय ब्लड टेस्ट करता आनी सकाळीं लोक 7 येता पूण ब्लड टेस्ट करपाचें 9, 9:30 उपरांत जाता आनी लोकांक 2-2 वरां उपाशी रावचें पडटा. त्या खातीर सुद्दां हें ब्लड टेस्ट करपाचें बेगीन जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयता की आमचे माननीय हेल्थ मिनिस्टर मेगा हेल्थ कॅम्प केल्ले आनी हे मेगा हेल्थ कॅम्प गरिबाक खूब बरें पडटा. तितून जर ते केन्नाय लोक आपूण जावन केन्ना दोतोराडे वचना पूण जेन्ना मुद्दम फ्री जेन्ना हेल्थ कॅम्प आसता तेन्ना लोक येता तपासता आनी थंय आपले जर कितें दुयेंस आसा डिटेक्ट जाता. त्या टायमाचेर 2 हार्ट पेशंट डिटेक्ट जाले आनी तांकां इमिजिएटली मागीर थंय हेल्थ मिनिस्टरान तांकां इमिजिएट हॉस्पिटलान एडमीट केले आनी आयज ते बरे आसा. आनी अशे हेल्थ कॅम्प हे जर 6 म्हयन्यांनी वर्सान जर जाले जाल्यार त्या खुबशे गरिबांक ताचो फायदो जातलो. स्पीकर सर आमी पळयता आमच्या त्या PSCन स्टाफ शॉर्टेज आसली आसा आनी आमी पळयता की इवनिंग ते हेल्थ सेंटर बंद आसता आनी बारीक जर कामा खातीर कोण तरी एक्सिडेंट जालो पडलो फर्स्ट एड करपा जाय जाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वचचें पडटा. तातूंत म्हाजी विनंती आसा की ते आमचे नावेली जे हेल्थ सेंटर आसा तितून तुमी रातची सुद्दां थंय फॅसिलिटी दिवपाची गरज आसा. आमी पळयता की मडगांव हें आयुश हॉस्पिटल जालां आनी ते बेगीच्या बेगीन ते लोकांक सर्वीस मेळपा खातीर सुरू जावपाची आसा. ते जाता तितले बेगीन जाले जाल्यार खुबशे ताचो फायदो जातलो. तर त्याच प्रमाणे DDSY पॅकेज ही जी 4 लाख आसली ती 6 लाख केला. हेजो सुद्दां लोकांक बरो फायदो जातलो. त्या खातीर हेल्थ मिनिस्टर तशें मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करता. स्पीकर सर आमी डिमांड नंबर 51 गोवा डेंटल कॉलेज आमी पळयता की डेंटल कॉलेजीन सुद्दां खुबश्यो मशिनरीची गरज आसा आनी ह्या बजेटान हे नवे मशिनरी घेता म्हणून थरयल्ले कडेन आसा. आनी आमी पळयता की आमकां जायते पेशंट आमचे कडेन येता की आमकां ट्रिटमेंट बरो मेळटा पूण आमकां 1 म्हयनो 2 म्हयने डेट दिता डेंटल ट्रिटमेंट करपाक. त्या खातीर हे सुद्दां लोकांक जाता तितले बेगीन तांकां ट्रिटमेंट जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी पळयता टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाच्या हितून आमच्या मतदारसंघात खुबशे असे प्रोजेक्ट येता मेगा प्रोजेक्ट येता आनी स्थानीक आमदाराक कांय खबरच आसना लोक मागीर आमदारा कडेन येता. आनी ह्या खातीर म्हाजी एक विनंती आसा की जर अशे मेगा प्रोजेक्ट येयले जाल्यार तेजी कॅपिसिटी पळोवपा जाय. गार्बेज थंय इश्यू जाता मागीर पावर इश्यू जाता मागीर थंय वॉटर इश्यू आसता पार्किंग इश्यू आसता आनी केन्ना केन्ना बिल्डिंगेन पार्किंग दाखयता आनी कांय तेंपान जेन्ना ऑक्युपन्सी घेतली काय ती पार्किंगाची शॉपां जाता आनी लोक पार्किंग मागीर रस्त्यार करता आनी खुबशे इश्यू तयार जाता झगडी जाता पोल्युशन कंप्लेनी पावता. ह्या खातीर अशे मेगा प्रोजेक्ट येता
ते करच्या पेक्षा जर डुप्लेक्स टायप बंगले बिंगले जर बांधले जाल्यार तितले लोक थंय कमी येवपाची शक्यता आसता आनी लोकांक थंय कांय प्रॉब्लेम जायना आनी ह्या खातीर लोक आयज म्हाज्या नावेली मतदारसंघात पंचायतींनी अशे खुबशे प्रोजेक्टा खातीर लोक रस्त्यार येत आसात. स्पीकर सर, आमी पळयता डिमांड नंबर 55 म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. बिकॉज हांवें गेल्ल्या स्टार्टींग जेन्ना आमी आमदार जाले तेन्ना एक मेजर असो प्रश्न उपस्थित केल्लो की मडगांवचे फिक्स गाडो आसलेले ते हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे ते काडलेले आनी संपूर्ण गोंयभर अशी परिस्थिती जाली की त्या गाड्यांक रस्त्यार आसल्या कारणान तांकां टेम्पररी शिफ्ट केल्ले आनी बाकीच्या म्युनिसिपालिटींनी सगळ्यान तांकां परमनंट रिहॅबिलिट केल्ले कडेन आसा. पूण मडगांवचे खुबशे अशे गाडी आहा तांकां अजुनूय 25 वर्सां जालीं टेम्पररी ते आसा. कांय जाग्याचेर ते तांकां धंदो जायना, कांय जाग्याचेर तांकां लोक तांकां टेम्पररी रिहॅबिलिट केल्या की तांचो थोड्यांचो डिमांड आहा की आमकां थंयच तुमी परमनंट दिवचे म्हणून. हांवें ऑनरेबल MLA मडगांवचे PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत त्यांच्या मतदारसंघात येता तेंचे कडेन हांवें उलयल्लें आनी तेंच्यांनी सांगलां की मंत्र्या कडेन बसोवन हे प्रश्न सोडया म्हणून. सो म्हाजी विनंती आहे की जाता तितले बेगीन हो जो प्रश्न सोडयलो जाल्यार ते बारीकले बारीक जे गोंयकार नीज गोंयकार जे गाडेकार आसा तांकां हेजो फायदो जातलो. स्पीकर साहेब, आमी वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटा पळयतना आमच्यो ज्यो अंगणवाडी वर्कर आसा तांकां खरोच खूब पगार 10,000 8,000 सो तांकां होनोरियम मेळटा आनी तो हे फावटी 5,000 वर्कर्सांक आनी हेल्पराक 2,500 केल्ले कडेन आसा. होय खरो म्हटल्यार एक बरो डिसिजन आमच्या सरकारान घेतले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे ज्यो लाडली लक्ष्मी गृह आधार स्किमी आसता खुबशे लोकांक जी गोंयांत हांगा रावता पूण तांचे कडेन मॅरेज सर्टिफिकेट ना गृह आधाराक आनी ते लोक जेन्ना म्हणटा की आमी तुमकां वोटींग करता तुमचे सगल्यो फॅसिलिटी आमकां मेळना आनी म्हाका दिसता की तांकां सुद्दां जर तांकां 15 वर्सां 20 वर्सां जर गोंयांत आसा जाल्यार तांकां सुद्दां गृह आधाराच्यो फॅसिलिटी मेळपाक जाय. कारण तेय आमचेच आतां गोंयकार जाल्ले कडेन आसा आनी गोंयांत ते स्थानीक आसा आनी अशा लोकांक सुद्दां ही स्किमीचो फायदो मेळपाक जाय. आनी लाडली लक्ष्मी सुद्दां जी पयशे आसा ते लग्ना टायमार जर ते पयशे मेळपा खातीर वेवस्था करची अशें मंत्र्या कडेन मागता आनी बाकीचे डिमांड्साचेर हांव सपोर्ट करून थँक्यू स्पीकर सर.